आयज दनपारां म्हाका म्हजे मित्र पुरातत्वशास्त्रज्ञ मुरुगेशी ज्यांची आनी म्हजी वळख गेली 2 वर्सां प्रस्तरचित्रां किंवा कातळ शिल्पां रॉक आर्ट म्हणटात त्या एका परिसंवादाच्या निमित्तान जाली। त्या परिसंवादाक हांवें खुबशी मदत केली तांकां, पूण म्हाका कोविडाक लागून त्या वेळार गोंयांत आशिल्ल्या थंय वचपाक शक्य जावंक ना। म्हणटकीच आमचो संबंद वैचारीक जो आसा पुरातत्व क्षेत्रांतलो तो चालूच उरलो आनी ते निवृत्त जाल्या उपरांत ते शिकयताले थंय तांच्या कॉलेजीन उडपी। जाल्यार ते मागीर रिटायर जाले। रिटायर जालूनय MSRS कॉलेज म्हणटा ते थंयच्या प्राचीन इतिहास आनी आर्किओलॉजी विभागान ते शिकयताले। शिरवा उडपी म्हणटा थंय बऱ्या पैकी ती एक महाविद्यालय आनी थंय तांणी विद्यार्थ्यांक बऱ्या तरेचें प्रशिक्षण दिल्लें आनी हांवें तांचें काम सगळें वाचिल्लें आनी पळयल्लें आनी म्हाका खूब उत्सुकता जाली आनी आमी अशें ठरयलेंय बी की महाराष्ट्र, कोंकण, सिंधुदुर्ग, गोवा आनी कर्नाटक ह्या संपूर्ण सलग पट्ट्यांतल्या प्रस्तरचित्राचो आनी प्राचीन इतिहासाचो आनी पुरातत्वाचो संयुक्त अभ्यास करपाचो आनी त्या संदर्भान राजेंद्रभाई केरकर म्हजे मित्र हांकां हांवें सूचित केल्लें तो हाज्या फुडें केन्ना तरी कार्यक्रम जातलो। पूण आज जेन्ना म्हाका वार्ता मेळ्ळी की तांणी धाडली वॉट्सॅपाचेर म्हाका की परये थंय प्राचीन अशें भुमिकेचें 70 तालुक्यान देवस्थान आसा आनी ती सगळो वाठारूच आसा तो खूब पुरातन आसा। थंय आजूबाजूक खुबश्यो देवरायो आसा। वाळवंटी न्हंय थंय व्हांवता आनी तिजो प्रवाह खळखळीत ह्या दिसांनी दिसता। अशा खूब प्रसिद्ध आशिल्ल्या कोंकण आनी 70च न्हय तर गोंयच्या खुबश्या उत्तर गोंयांतल्या भागान ह्या अशा प्राचीन भुमिकेच्या दैवताच्या परिसरांत थंय 1990च्या सुमाराक थंय प्रतापसिंग राणे हांच्या निदर्शनाक एक स्तंभ जाका आमी शिलालेख म्हणूंक शकना जाल्यार तो त्या पद्दतीन तयार करूंक नाशिल्लो। काळो कुळकुळीत थंयचोच बेसाल्टीक थंय पाशाण ताजेर इन्स्क्रिप्शन तांकां दिसलें आनी ते रोखडेच तत्कालीन संचालक जे आसा PP शिरोडकर हांवूय ताजो पाठपुरावो करतालो म्हणजे म्हाका उत्सुकता आशिल्ली ताजेर कितें मेळ्ळां, कित्याक वर्तमानपत्रांतल्यान बातम्यो येताल्यो। त्याच वेळाचेर तांणी तें स्टॅम्पिंग म्हणजे ताजें तें इन्स्क्रिप्शन ताजेर शाई लावन ते घेवचें पडटा आनी ते मागीर तज्ञा कडेन धाडचें पडटा। म्हाका दिसता त्या वेळाचेर 93 सालान तें श्रीनिवास रिप्ती किंवा GS घुरी म्हाका दिसता श्रीनिवास रिप्ती ह्या पुरातत्व शास्त्रज्ञा कडेन जे पुरालिपीचे संशोधक एपिग्राफिस्ट आसा तांणी तें ताजें वाचन केलें, पूण तें वाचन सारकें नाशिल्लें असो आज सोद लागला आनी तो डेक्कन हेराल्ड हिंदू सारक्या दक्षिण भारतांतल्या वृत्तपत्रांनी आज एक म्हत्वाची बातमी म्हणून मुरुगेशी हांणी तांकां थंय निवेदन दिलां। तांच्या म्हणण्या प्रमाणे तें तांणी तेन्ना ताजे जे इम्प्रिंट घेतिल्ले ते योग्य पद्दतीन घेवंक नाशिल्ल्यान ताजें ह्या संस्कृत आनी ब्राह्मी अशा दोनूय लिपींतलें आशिल्लें वाचन चुकीचें जालें आनी तांणी जें नवें वाचन केल्लें आनी हो जो तांकां हें इन्स्क्रिप्शन किंवा लेख जो आसा तो लेख तांणी 4थ्या शेंकड्यान तांणी ताजो उल्लेख केल्लो आसा आनी पयलीं तो 4थ्या शेंकड्यान 4थो शेंकडो आमी लक्षांत दवरूंक जाय की तो 3ऱ्या शतका पासून सुरू जाता म्हणजे 300 इसवी सन सुरू जावन तो 399 सोंपता। म्हणटकीच आज आमचे कडेन तांणी बातमी धाडल्या ताजे प्रमाणे त्या लेखाचें वाचन तांणी केलां, परतें केलां, कित्याक ते राजन केरकर आनी बाकीच्यांची मदत घेवन हालींच तांणी भोंवडी केल्ली गोंयची कांय आठवड्या पयलीं आनी तांणी म्हाका दिसता हें सगळें नवें इन्स्क्रिप्शन ताणें हाजेर घेवन ठशे घेवन ताजेर ते गेल्ले आनी तांणी त्या पद्दतीन मागीर तज्ञां कडेन संपर्क सादलो। ह्या बाबतींत तांकां विशेशता करून जे मुनिरत्नम रेड्डी आसा डायरेक्टर ऑफ एपिग्राफी म्हणजे अशा तरेच्या लेखांचें वाचन करपी आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया तांचे कडेन ते गेल्ले आनी तांकां तें इन्स्क्रिप्शन 2 वळी आसात ताज्यो संस्कृत आनी ब्राह्मीन तातूंत तांकां दिसून आयलें की ताजेर बरयलां पयल्या वळीन की धम्मल युजुनू हयहय म्हणजे हयहय राजवंशाचो उल्लेख तांकां मेळ्ळो प्राचीन आनी दुसऱ्या वळीन आसा गामंधावाला महिमा धलेनाता धरी पंचमहा। हाजो अर्थ तांणी असो लायला की एक युद्धानंतर एका थंय तांणी यज्ञ केलो, एक बळी दिलो आनी उपस्तंभ म्हणजे तो संपूर्ण स्तंभ जो काळ्या पाशाणाचो आसा तो वैदिक संस्कृती प्रमाणे पशुचो बळी दिवचे पयलीं तो त्या स्तंभाक बांदचो पडटा। पूण अशा तरेचे यज्ञीय पशु बळी दिवपी किंवा जनावर जें
सॅक्रिफायस दिवपाची तेन्ना प्रथा आशिल्ली. एक कितें तरी व्हडलें युद्ध जाल्या नंतर ते मागीर ते वेवस्थीत थंय यज्ञ करून थंय तो बळी चडयताले आनी ते चडशे करून लाकडाक बांदपाची विशिश्ट तरेच्या प्रथा आशिल्ली. पूण हांगा मात अशें दिसता की हो युपस्तंभ म्हणजे ताका तो बांदून मागीर थंय बळी दिला आनी मागीर तें इन्स्क्रिप्शन ताजेर तें कोल्लां थंय कितें जाल्लें तें सांगपाक. आनी आतां आनी शोध लायला प्रोफेसर मुरुगोशी एक म्हत्वाचो शोध लायला. ते म्हणटात की तातूंत धर्मयज्ञो म्हणजे धर्मयज्ञो हें नांव तांकां एका राजाचें मेळ्ळें. ते म्हणटात की ते हयहय वंशातले हे राजे आशिल्ले आनी ते कदाचित हे घराणें आमकां खबर ना. पूण दुसऱ्या वाटेन हांव विचार करता आनी त्या खातीरच हो कॉमेंट आसा तो, गोंयांत भोजवंशी राजे आशिल्ले ते हयहय ह्या यदुवंशीय कुलांतले आशिल्ले आनी तांणी 4थ्या शेंकड्या पासून 7व्या शेंकड्या पर्यंत चंद्रपूरच्यान राज्य केल्लें. आनी ह्या घराण्या भितर आमकां जे आतां 6 ताम्रपट मेळिल्ले आसात तांचें वाचन जाल्लें आसा आनी तातूंत आमकां वेगवेगळ्या राजांची नांवां मेळिल्लीं आसात. तातूंत देवराय मेळटा आमकां नांवां आनी हे वेगवेगळे जे आमकां त्या वेळाचे राजे जे मेळटात की 4थ्या ते 7व्या शेंकड्या मेरेन चंद्रपूरच्यान राज्य केल्ले. तातूंत अशांकीत आसा, अशांकीत वर्मना, पृथ्वीमल्ल वर्मना, कपोली वर्मना, ताजी राणी आसा चेतस देवी आनीक अशीं नांवां मेळटा आनी खुबश्या जाग्याची गांवांची नांवां मेळटा. पूण तातूंत परयेचें नांव मेळना. म्हणटकीच थोडक्यान सांगपाचें जाल्यार परये हे महादय देगणां भितर बेसीन, रिवर बेसीन आसा तातूंतलें आतां एक म्हत्वाचें प्राचीन ऐतिहासीक स्थळ म्हणून जगाच्या नकाशाचेर येतलें. 1800 वर्सां पयलींची थंय हें इन्स्क्रिप्शन आतां आमचे कडेन डिटेल मेळिल्लें आसा. तातूंतल्यान धर्मयज्ञ म्हणून एका नव्या राजाचें जो कदाचित संस्थापक आसूंक शकता चांदरच्या भोज घराण्याचो, ताजें नांव मेळटा. कित्याक हाजे इतलो प्राचीन शिलालेख अजून गोंयांत दुसरो मेळूंक ना. ताजे नंतर मेळटा ते ताम्रपट, ते मागीर थोड्या काळांतले आसात. ते म्हाका दिसता देवराय हो कदाचित दुसरो राजा जाल्लो आसतलो, देवरायाच्या फाटल्यान अशांकीत जालो आसतलो आनी हे ताम्रपट शिरोड्या मेळिल्ले आनी हो मेळ्ळा परये. म्हणटकीच आतां आमच्यान भोज राजघराण्याच्या एकंदर तांचो विस्तार आसा